Like, subscribe and get notified. Retired employees of Kadamba Transport Corporation gathered at Mandram to demand their 7th pay arrears from 2016. They stated that the corporation or the government is not listening to them. Some of the employees are getting only 3,500 rupees and below pension per month. If they get the basic pay as per the 7th pay, they would be able to survive. Some of the employees have died or are suffering from illness. They requested the Chief Minister to look into their grievance. पेन्शन मेळटा ती सारकी 2,700 रुपये फक्त मेळटा आणि आता जे हे जाले तांकां 350-4,000 रुपये हे मेळटा म्हणजे इतके पयशे हे करून आमी कशे हे वागपाचे आणि एक विचार हे केले पण आमी 1 म्हयनो आमी आझाद मैदानार धरणे धरले तेचे सांगले जाले तुमचे हे एका दिवाळीक जाता दिवाळी जाता मागीर म्हणटा चवथीक जाता अशी करून चवथी गेले कितके दिवाळी येता ते तरी जिया फाटले फाट मिटींग घेतली तेंच्यांनी आनी सांगलें कितें तुमकां सीएमा कडेन व्हरता आनी तुमचे हे करून दिता म्हणून सीएम गेलो महाराष्ट्रात दौऱ्यात हे करपाक आनी हे करपाक आनी हेची आजून कांयच मिटींग ना फुडें फुडें ढकलून हे करीत आसता आमचो प्रॉब्लेम कितें आमी इल्ले दिसा धरणां धरले आमी आपल्या सपोर्टाक आमकां कितें मेळटलें म्हणून हें आशेन आमी गेल्ले प्रॉब्लेम कितें प्रॉब्लेम म्हणजे 7 पेचो एरिया आमचो आनी आमकां पेन्शन आमकां तितून कांय जायना आतां म्हाजी परिस्थिती पळया कितें जाली ती आतां जर ते पयशे मेळना जाल्यार मागीर केन्ना एरियेचे ते पयशे मेळपाचे तुमकां एटॅक येयल्लो पॅरलायस एटॅक येयल्लो 2 वर्सां जाली रिटायर जाले कितली वर्सां जाली तुका 21 21 सगळे ते पेडण्याचेच मार्फत पळय पेडण्याचेच ना लोक तर सावंतवाडी म्हापसा पणजे हे सगळे आमचे जे रिटायर जाल्ले भाव ते सगळे येयले येयले आतां आमकां पेन्शन जी आमकां हे मेळना आमकां एरियस मेळना पळय आमकां ते एरियस आमकां मेळपाचो त्या कारणान आमी ही धडपड आमची चालू आहा आमकां एरियस मेळपाचे आनी आमी एमडी आनी आमच्या चेअरमनाक आमी हे करूंक सोदता रिक्वेस्ट करूंक सोदता आनी आमी ताका हे दितले लेटरच दितले काय तर आमची जाय तितली बेगीन आमची पेन्शन दिवपाची अशी आमी एरियस दिवपाची त्या कारण आमी रिक्वेस्ट करतले आनी तांकां निवेदन दितले एमडी आनी चेअरमनाक काय तर आमकां बेगीनात बेगीन म्हणजे डिसेंबर सोंपपाच्या पयलीं आमकां तेणी क्लियर करपाचें. Watch on Herald TV.